नमस्कार. आयज देवी सातेरी उर्जे पालखी उत्सव व्हडा दबाज्यान साजरी जाता. ह्या वर्सा 25वो पुनर्वसन दीस व्हडा दबाज्यान साजरो जावपाचो आसा आनी वाडदिवस जावच्या आदी एक दीस देवीची पालखी देवळांच्यान भायर सरून ती सबंद गांवांत खोर्जुये गांवांत भोंवता आनी प्रत्येक भाविकाच्या दारांत वचून देवीक फोटी फळां सगळे अर्पण करता. खोर्जुये गांवाचे सगळे ग्रामस्थ तांकां सगळ्यांक देवी सातेरी बद्दल सातेरी पंचायतना बद्दल आस्था आसा, विश्वास आसा आनी ह्या विश्वासाचेर खोर्जुयेकार सदांच ज्या ज्या जाग्यार वयता थंयसर देवी सातेरीक उलो मारता. देवी सातेरी बरोबर पालो साखळ्यो ब्राह्मण सट हे आमचे जे पंचायतन आसा त्या पंचायतनाचो आशिर्वाद हो सदांकाळ आमच्या गोंया भायर आनी परदेसान सुद्दां आमचे जे भावीक आसा आमचे जे खोर्जुयेचे खूब तरणाटे थंय कामाक आसा ते देवीक जेन्ना उलो मारता तेन्ना देवी निश्चित सगळ्यांक प्रसन्न जाता. आयज सगळे आमचे भावीक खोर्जुयेकार पालखी बरोबर भोंवता. सगळे जाणटे नेणटे भुरगे बायलां ही सगळीं आयज घरान घर आमी भोंवन ही पालखी उत्सव हांगा साजरो करता आनी फाल्यां देवीचो वाडदिवस जातलो आनी तेच्या नंतर सांस्कृतीक कार्यावळी जातल्यो. 19 तारखेर नवें वर्स गुडी पाडवो त्या दिवसा संवत्सर वाचन देवळान जातलें. आमचो पुरोहीत जोशी पुरुषोत्तम जोशी हो संवत्सर वाचन करतलो आनी तेच्या नंतर नव्या वर्साक सुरवात जातली. सो एकंदर आमचो जो उत्सव येता तो नव्या वर्साच्या पयलीं येता आनी मागीर नवें वर्स हिंदू धर्माचें नवें वर्स सुरवात जाता. आनी एक आमकां विश्वास आसा की ह्या नव्या वर्सांतल्यान नवी उमेद, नवी आस्त, नवी आशा आनी सगळ्या भाविकांक जें कितें जाय, जें कितें मागणी आसा ती मागणी नव्या वर्सान आमकां साध्य जातली. ह्या हावेसान, ह्या विश्वासान, ह्या श्रद्धेन आमी देवी सातेरी कडेन सदांच नमन जावन रावता. आयच्या ह्या उत्सवाच्या निमतान सगळ्या भाविकांक, खोर्जुयेच्या भाविकांक आनी खोर्जुयेच्या भायल्या भाविकांक सगळ्यांक आमी हुनहुनीत परबी भेटयता. देवीच्या आशिर्वादान हो उत्सव व्हडा दबाज्यान बरे भाशेन जातलो हितून मात्तूय दुबाव ना. फाल्यां वाडदिवस जाल्या उपरांत सांजे वेळार देवीच्या भोंवतणी सुवासिनी मार्फत जोडवी पेटयल्ली वतली आनी सुवासिनींक जेन्ना जोडवी पेटयता देवी उजवड त्या उजवडान सगळ्या ग्रामस्थांक आनी सगळ्या खोर्जुये गांवांक आनी सगळ्या परिवारांक उजवड येतलो हितून मातसोय दुबाव ना. श्री सातेरी माता की जय. साइड एक ही साइड चला एक ही साइड चला. पहिला भाजी बाबा